फोटा उडयशी व्हेरी गुड एक कोण येते महेश झालं झालं थँक्यू फुले स्वातेर हांव कोमलीदाद आमचो टोनी प्रेसिडेंट असो एटर्नी जेसनाक तशेंच आमचे सरपंच देव बरें करूं म्हणटा की आमचो खुबसो लॉंग पेंडींग ऑफ इश्यू आसलो जो कोमलीदाद गार्बेजचो आनी आयज जशें इनॉग्रेशन आमी गार्बेजचे प्लांटाचे केल्लें आसा आनी ही सुविधा एक फूल नाचुनाला पंचायतीक आनी फूल ज्युरिडिक्शन नाचून लोकांक एक बरें आसा सो हांव मागता की सगळ्यांनी पंचायती कॉपरेट करचें आनी जशें आयज आमी गार्बेज प्लांट केला तशेंच एवरी संडे आमी गार्बेज कलेक्शन जे ऑलरेडी करता आनी तेतून एक सहभाग करून इच एंड एवरी लोकांनी जे रस्त्यार सुद्दां उडोवचे न्हू जेणे करून आमचो गांव मागीर बुरसो दिसता सो खंय तरी वन ऑफ द बेस्ट नाचुनालो पंचायत आमी थोडेशे वर्सांनीच करया सो हेतून कॉपरेशन जशें आमकां कोमलीदाद करता तशें पंचायतीन ऑलरेडी इनिशिएट घेवन हो येदो व्हडलो प्लांट केल्लो आसा आनी फक्त लोकां खातीर केल्लो स्वता आमच्या मेंबरां खातीर न्हू सो हांव मागता की सगळ्यांनी कॉपरेशन करचें आनी जशें आयज सरपंचाचे फुडें भाशणां आसतलीं आनी तो आपलें भाशण सांगतलो तुमकां बी सो हांव मागता की सगळ्यांनी कॉपरेशन करचें आनी थोडेशे वेळान आमी मे बी वेट जो इश्यू आहा पळय हो गांवांत सॉल्व करपाचो हेचेर आमी डिस्कशन करतले आनी तोय जातले बेगीन आमी सॉल्व करपाचो प्रॉब्लम सॉर्ट आवट करतले आमी हांव काल जणकान आनी विलेज पंचायत नाशनोला आनी आमच्या गांवच्या लोकांच्या नांवान आमच्या टोनी आनी जेसना हे प्रेसिडेंट आनी ऑटनी हे दोगूय जाण हे कुमलियारीचे तांच्यांनी आमकां हो जागो दिला म्हणून सगळे तावयो मारून ताका आमी आयज शाबासकी दिल्या उलोवंक सोंपें पूण घडून हाडपाक खूब हें लागता एकटी लागता उणेशी 2 वर्सां गेली म्हाकाय हो प्रोजेक्ट हाडपाक आनी हे हाडपाक म्हाका आमचे सेक्रेटरी न्हय बाय तुका ते रंजनानूय बरो तुका साथ दिला तें तुका पणजे ताणें ते हाचे MRF शेडीच्या SBM लागीं तें उलयताले आनी मेंबरानूय आमच्या म्हाका प्रत्येक मिटिंगेन सहकार केला म्हणून आमच्या हे मेंबरांक तुका ते देव बरें कर म्हणटा आमकां म्हाका सुद्दां आनी आमचे कोमलेरीक सुद्दां ऑफर येयली की हो प्रोजेक्ट तुमी ह्या फुडें वचचो कित्याक सायडीक तुका ते डेल्लीकारांचे तुका ते प्रोजेक्ट आयले पूण आमी म्हणलें ना आमी टोनी आनी आमी सारके फर्म रावले ताणें आमकां हायकोर्टाक व्हेले आनी एडवोकेट बॅनीन आमकां ही केस जिखून दिली म्हणून हांव हायकोर्टाक आनी एडवोकेट बॅनीक तुका चडान चड ते देव बरें करूं म्हणटा पूण हो आमी प्रोजेक्ट हाडलोच म्हणून जायना हाचे फुडें गोवा गव्हर्मेंट म्हाका दिसता गार्बेजीक फंड्स आमकां ऑलरेडी तांच्यांनी दिवपाक बंद केले आतां गव्हर्मेंट कितें म्हणटा तुमच्या गांवांत कितें गार्बेज येता तुमी फायनान्शियल तुमी पळोवपाचें आनी तुमची गार्बेज तुमी हे करपाचें देखून सगल्याचे हो तो प्रोजेक्ट बरो तर हे चलतलो जाल्यार सगल्यांचो हातभार जाय तेन्ना ती MRF शेड तुका बरी उत्तेली आमची आतां तुका फुडल्या म्हयन्यान बाय जुनाच्या फर्स्ट विकान कितें मिशनरी ती तुका ते डेल्लींतल्यान येता ती मिशनरी फूल मिशनरी हाडून ते आमची येवपाची उरल्या थोडी ड्रायची उरल्या आनी थोडी वेट म्हणटक आनी तांचो सायडीक वो उरला ते टॉयलेट आनी हालींच आमी वर्क यो टेंडर केला सुमार 8 lakhs कित्याक सोकला आमकां तुका ते रिटेनिंग वॉल जाय ऑलरेडी टेंडर जालें म्हणटक ती पावसान आमी हे तुका वॉल आमी तुका हे करतले आमकां ऑफर येयली इवन आल्डोणा तुका सायडीची तुका ते पंचायतीची पूण आमी ताची ऑफर घेवंक ना ऑफर म्हणजे कितें तें म्हणलें कितें तुमची आनी आमची MRF शेड ही करुया ते मच करुया आमी ताका एग्री जावंक ना आमची शेड आमी तुका सांबाळटले देखून हांव तुमचे लय मागता आख्ख्या वाड्या लागीं कित्याक आतां भायलेल्यो लोक येवन तांची गार्बेज चड जाता स्पेशली तुका तांचे ते नॅपकीन आनी हें चड हातून वदीक तुका ते वाट लायता म्हणटक आमचे लागीं सगळे ते मिशनरी आसलेले आमी वीथ सेक्युरिटी आनी वीथ लेबरांक आमी तुमकां ते प्रोवायड करतले पूण तुमचो हावस टॅक्स कॉमर्शियल टॅक्स मातसो वाडटलो म्हणून तुमी सगळ्यांनी आमकां पंचायतीक हे कॉपरेट करपाक जाय आनी कोणूय आसूं आतां फुडलो सरपंच आमचो ते निलेश जाता निलेशान हे म्हाज्या फुडल्यान हे वर्क तुका कॅरी ऑन करूंक जाय म्हाजो ताका साथ आसतलो हे उरलेल्याचो ते मेंबराचो देखून सगळे आमी हो प्रोजेक्ट एकवटात रावन आमी सदीन बरे भाशेन आमी
वो करया तशें करूया आनी एक हें काडलां तांच्यांनी एक 4-5 जाणांचे तुका हा पॅनल काडला आनी ते पॅनल तुका हांगासरले तुका टेंडर वतलेले कित्याक तांचे लागीं तुका स्पेशल तुका मिशिनरी तुका ही हा तुका ते चलोवपाची आहा देखून आमचे लागीं ही तुका मिशिनरी तुका चलोवपाक तुका हाचे कित्याक म्हाका दिसता मेन तुका ते ही हायड्रॉलीक ती आमचे लागीं तुका चलोवपाक येते जावचें ना आनी इवन आमकां एमपीन सांगला आनी श्रीपदान आमकां ते प्रॉमिस केला आपूण तुमकां व्हडले हें दिता म्हणून गार्बेज ह्या वॅन दिता म्हणून ते वॅन आमच्यान तुका हें करूं येता पूण भितर हें तर ते मॉनिटरींग तर हें करतलो जाल्यार तांचे स्पेशल पॅनलाचे आमी मनीस हाडून हे आमी 5 years before, Freddie approached us to give him 200 square meters for garbage plant. His application कोणी घाले आणि आम्ही त्यांना ताका 200 आम्ही ताका व्हडे क्वेश्चन 500 square meter दिले on lease for 5 years. And after that we renewed the lease and we will always renew the lease. आणि आमचे कम्युनिटीचे 2 मेंबर असताले टू मॉनिटर गार्बेज सारखी क्लियर जाता की ना पळय ते हे गार्बेजीक लागून खूप ऑब्स्टिकल्स आयले आमकां साइड नेबर केम एंड ऑफर्ड अस कॅश इन लॅक्स ते सगळे जाणत अँड वी रिफ्यूज आय पुट माय फूट डाऊन नथिंग इवन पंचायत मेंबर्स अप्रोच मी वरिया रे मातशे पाटी वरिया रे मातशे पाटी वरिया रे आय सेड नो नथिंग डुईंग इट विल कम हियर और वी विल नॉट गिव यू एनी अदर स्पेस दे टुक अस टू हाय कोर्ट थँक्स फॉर द सरपंच एंड द सेक्रेटरी एंड advocate Benny. They fought the case, they won the case, and I have to thank Jason in a special way who attended the case with our lawyer and stood firm that we will not shift the thing because the NOCs, all this thing was given much before that project could come into this thing. That land belongs to Aldona Panchayat. This is the border of Nashnala Panchayat. Aldona Panchayat members, even the MLA approached us to bring their garbage here, and we firmly said no. This is only for Nashnala. You all have a place in Aldona. You all manage your own garbage. Thanks for the Panchayat members and thanks very much for Jason for being a great help to us during this crisis. गोयचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या वाडदिवसा निमित्त तांकां हांव उमनीत परबी दिता. गेले 6 वर्सां डॉक्टर सावंत हांणी यशस्वीरित्या मुख्यमंत्री म्हणून गोंयांत राज्य केलें. राजकीय दृश्टीन बरें बॅलन्स पॉलिटिकल बॅलन्स म्हणटा ताजे तागडीचेर बॅलन्स करून ताणें बरो राज्य गेले 6 वर्सांत केलें. गव्हर्नन्सचे दृश्टीन आमी पळयता गेल्या 6 वर्सांत फायनान्शियल जे बजेट जो आसा किंवा ताजी कसरत आसा ताणें बऱ्या रित्यान केल्या. GSTचे जे इन्कम हे वाडयला गोंयांत आनी जे सेंटराच्यान फंड्स आयले किंवा इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणून हायवे कनेक्टिविटी वेगळे वेगळे सेंटराचे प्रोजेक्ट हे हाडपाक ते यशस्वी जाले आनी बऱ्या रित्यान तांणी ते करून डेव्हलपमेंट गोंयचो फुडें व्हेलो. आमचे देशाचे पंतप्रधानान 2047 म्हणजे स्वातंत्र्याक आमच्या देशाक 100 वर्सां जाता हे निमित्तान आमचो देश हो पूर्ण विकसीत जावचो हाची संकल्पना केला. तशेंच आत्मनिर्भर भारत जावचे ह्याच लायनीचेर आमचे माननीय मुख्यमंत्र्यान डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी स्वयंपूर्ण गोंय हो कन्सेप्टचो हाजो फुडाकार घेतलो आनी त्या दृश्टीन म्हाका दिसता गांवागांवांत गॅझेटेड ऑफिसर वचून आमचे गांवांतले सिटिजन्स किंवा आमचे नागरिकांक स्वयंपूर्ण करपाचे दृश्टीन एक मोठो कारभार चालू आसा आनी ताज्या खातीर हांव आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां अभिनंदन करता. आनी ह्या स्वयंपूर्ण गोंयचे इनिशिएटीव ते शिल्पकार आसा. तशेंच वेगळे वेगळे जावं इलेक्ट्रीक केबल्स अंडरग्राउंड केबलिंग रस्ते आनी वेगळे वेगळे डेव्हलपमेंट जशे आमचे सुपर स्पेशालिटी हॉस्पिटल जाल्या गोंयकारांक अशे वेगळे वेगळे प्रत्येक फिल्डान डेव्हलपमेंट गोंयचे बरे दृश्टीन चालू आसा. आनी म्हाका दिसता अशेंच तांचे एबल लिडरशिपाचे अंडर गोंय विकसीत आनी आत्मनिर्भर स्वयंपूर्ण जातले ही आशा म्हाका आसा.